तर आयज हांव चोरला ह्या गांवांत हा. सुर्ला गांव आनी चोरला घाटाच्या मदीं जो गांव आसा तो चोरला गांव. त्या चोरला गांवांत हांव आयज येयल्लो आसा. आनी चोरला गांवांत रामेश्वराचें देवूळ खूब अशें फेमस आहा. आनी अशें गोंयांत फेमस आहा तशें महाराष्ट्रांत आनी कर्नाटकाचे लोक हांगा खूब लोक दर्शनाक येता. तर त्या चोरला गांवच्या महादेवाच्या देवळाचे रामेश्वर देवळाची हिस्ट्री कितें आसली, ते देवूळ कशें जालें आनी आतां तेजी हांगा कसले कसले प्रोग्राम जाता, कितें कितें मेन प्रोग्राम आसता आनी ह्या श्रावण म्हयन्यांतय कितें कसले प्रोग्राम आसता, परतून अभिषेक करता बी ते सगळे ह्या चोरला गांवचे गांवकरी नकुळ गांवकरी आमकां विडिओ सांगताले. थँक्यू. आमचो देव कसो आशिल्लो हें आमकां खबर ना, की आमच्या आजोबा पणजोबा 500 वर्सां पूर्वी सुद्धा लोकांक खबर ना की कसो आसलो देव तो. त्याच्या पयलींच्या लोकांनी ह्या देवाची प्रस्तुती केली. म्हणजे कशी प्रस्तुती केली की हांगा मळ आशिल्ले मोठे झाड आशिल्ले, त्या झाडांत एक जांगळी म्हणून गोरवा फाटल्यान आसलो. ती तेजी गाय आसली ना, ती सदां थंय वचून ताका दूद घाली. ती त्या जांगळ्यान पळयली, सदांच ही गाय हांगा कित्याक वयता एकटीच म्हणून ती थंय जावन तिने पळयता पळयल्यार देव आसा. आनी त्या देवाक ती न्हांव घालता, आपुणून तेजें दूद पाजोवन पाजयता. ते त्या जांगळ्यान पळयलें आनी लोकांक गांवांत येवन सांगलें की बाबा अशें अशें आसा. तेन्ना आमकां आमच्या देवाची लोकांक म्हायती पडली की हांगा लिंग आसा, स्वयंभू रामेश्वर आसा. म्हणून थंय पासून आमचें देवस्थान चालू जालें की आमकां खबर ना कितलीं वर्सां जालीं ती. अशें आमचे जाणटे लोक आमकां सांगताले, ते आमी सांगता. तर ह्या देवाची पुजा आमी करिना. ह्या देवाची पुजा ब्राह्मणाच्या हस्तेच पुजा जाता. बाकी जशी इतर पाशाण हे पार्वती लक्ष्मी आनी असो हे जितके पाशाण आसतात त्या पाशाणाची पुजा आमी करता. पण ह्या स्वयंभू देवाची पुजा आमी करिना. फक्त आमी देखभाल करपाची, ते दिवो लावपाचो आनी गांवचे लोक जमा सगळे स्वच्छता ठेवपाची, इतलें आमचें काम. आमच्या ह्या स्वयंभू रामेश्वर देवस्थानचे सण नवरत्न 9 दिवस. त्याच्यानंतर नवरत्न जाली की दसरो जालो. दसरो जावन जात्रा जावन शिवरात्र, महाशिवरात्र. शिवरात्र जाली की 30 तारीख ती आता श्रावण 1 म्हयनो. हे आमच्या देवाचे सण वार्षिक.